फरक असता म्हणजे तू देवळा येऊन सांग जुनीकडे आपल्या पैसे घेणार नाही नसं दिलं म्हणून देवळा येऊन सांग ना रात्रीतून सांग तू देवळा येऊन सांग दादा लोक देवळा येऊन सांग का बसा आल्या सांग आपल्या पैसे घेणार नाही नसं दिलं म्हणून ते का तू वगैरे असतो एक सांग 8 वर्सां तुका आता तू पंचायती येऊन खबर हा इनवर्ट केली कॉपी कोणी धर्मा पडटा तुमची खबर हा तुका तुला बाहेर जाता लोकांनी कमिटी केली आज या रस्त्याकडे कमिटी परत करपाची परत लोक बाबा आमकां पडटा खूप करून दवरता तो काडपाक नाही फाटल्यान बसून भाऊ कितें करतो पंच सूरज नायक तुम्ही गावचे कष्टी गावचे पंच आणि हो रोड जो आसा हो पयलींचो पोर्तुगीज टायमाचो रोड आता हे ब्रिजा जो पयला तुम्ही बुराक पडले कडेन आसा आणि लोकांक भाडकार जो आसा हो रोड वापरपाक तुवें स्वताक तुगे नांवान कंप्लेन दिल्या सगळे डिपार्टमेंटाक की हो रोड जो आसा हो बंद करचो म्हणून म्हणजे तेजे बद्दल तुका कितें सांगूंक दिसता आयज हांव पंच सूरज नायक आज गांवचे लोक सगळे आमी एक जाल्लेली आसात आणि आज खरेंच पळोवपाक गेल्यार आज पुलाची परिस्थिती बरी ना आज हो रस्तो बी आसा तो सारको ना आणि जेणे करून जी प्रॉपर्टी आहा ती आपल्याली प्रायवेट प्रॉपर्टी अशी म्हणून तो म्हणटा पण प्रायवेट प्रॉपर्टी जाय जाल्या पासून हे आमच्या गांवच्या लोकां खातीर तेणें कितें तरी लक्षात धरून हो रस्तो आनी हे पुलाचें तेणें हें काम करपाक जाय आनी तांकां खूब त्रास जातात ह्या रस्त्या लागून कित्याक आनी हार्डली कशें आसा आमकां जर सावड्डीच्यान कश्टीच्यान जर आमकां सावड्डी मेराबागाच्यान वचत जाल्यार अरावंड 6.5 किलोमिटराचेर आमी सावड्डी पावता आनी आमी जर हे सायडच्यान सांग्या वयल्यान सावड्डी गेल्यार आमकां 14 किलोमिटर डबलीन आमकां तेजो हें जाता तेणें हेची दखल घेवन आमच्या गांवच्या लोकांची गांवचे लोक सगळे एक जाल्लेले आसा आज आनी गांवचे सगळेच जर आमी सगळेच गांवच्या लोकांचे जर रावना जाल्यार गांवांत रावन आमकां कितें फायदो जाल्यार 1-2 रस्ते आनी हो एक पूल हो दोतोरान लोकांक काम करपाचें आमचें हें दिवची अशें म्हाका आता हांगसरलो भाडकार जो आसा तो म्हणटा की आपल्या प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून तुगेलो बापूय काशीनाथ नायक जो स्वर्गवासी आसा तो हे गांवांत सरपंच आसलो पंच आसलो आणि तुका खबर आसा की हो रस्तो पोर्तुगीज टायमाचो म्हणून म्हणजे तुका कितें दिसता की भाडकार पयलीं काय पयलीं रस्तो आसलो हो तूं मातसो क्लियर करचो आतां रस्तो आमी जेन्ना आमी ल्हानपणाच्यान आमी पळयता की हो रस्तो आसलेलो कित्याक आमी हे शाळेंत शिकल्यात आनी आमी हे सायडच्यान मेराबागां वयता तेन्ना रस्तो आसलेलो आनी तेजे पयलीं पसून ह्या रस्त्याचें काम केल्लें पंचायतीन केल्लें पण आतां सगळें तें फाटीं सरून ह्या तेणें डॉक्टर आमच्या भाडकारान आमचे बरोबर रावचें आनी हो रस्तो आनी कुळाक बांदून आमकां दिवपाक आमकां हें करचें हो रस्तो लोकांनी वापरलो म्हणून तेणें जर लोकांची कंप्लेन केली जाल्यार तूं लोकां वांगडा आसतलो आतां कशें एकटे मनशा बरोबर रावन कांयच फायदो ना म्हणटा आमी गांवचे लोक सगळे आसात गांवच्या लोकां बरोबर रावपाक जाय कित्याक फाल्यां काणी आमकांय बी फाल्यां गरज आसा लोकांची अशें म्हणून की आमी कोणाक लोकांची गरज ना म्हणून आमी फाटल्यान रावप ना आणि हो रोड जो आसा हे रोडा लागून सध्या गव्हर्मेंटा लेटर गेले कडेन आसा की हो रोड करचो न्हू म्हणून हो थोडो दूर आसा रोड सध्या टेंडर पास जावपा आसा जाला आनी हो रोड करचो न्हू म्हणून तुका कितें दिसता हो रोड करपाचो काय ना हेजो पंच तुका कितें दिसता रोड करपाकूच जाय कित्याक आमी बी ह्या रोडा लागून आमी सायन मारलेली आमकां रस्तो जाय म्हणून आमी पंचायतीक सायन मारलेली आसा आनी हो रस्तो आमी आमकां रस्तो जायो आमी रस्तो हो आमकां कमी जाल्यार आमकां बऱ्या पडटलो आणि हे रोडा लागून स्वता तुवें एक लेटर दिले कडेन आसा म्हणजे तूं ते लेटर विड्रॉ करता गेले तूं कोण जाले तुजे कडेन ते कशें आसलेले की ते बरे पयलीं ताका एक रेजोल्युशन पास जाल्लेलें आनी खूब जाणांनी सायन मारलेल्यो की तो रस्तो ते हाच्यान डायवर्ट करचो म्हणून आनी म्हाकाय दिसलें की हांवें केन्ना हो रस्तो नाका अशें म्हणना खंयचो हो आमकां आतां BNF टू कश्टी येता पळय तो हांवें केन्ना ना म्हणना आनी म्हाका रस्तो जायोच आनी
म्हाकाय दिसलें की तोय जाता जाल्यार जावं आनी होय जावपाक जाय आनी हो रस्तो जावपाकूच जाय अशें म्हाका दिसता. म्हणजे तू कितें तुका PWD मिनिस्टर आसा PWD डिपार्टमेंट जे आसा हांकां सामकें सांगूचें आसता की रोड जाता तितले बेगीन करचो म्हणून, कित्याक काल हांगसर हे रोडाचें इन्स्पेक्शन जाल्लां. म्हणजे कितें तू सांगूचें आसता? आमकां जसो आमी कसो आमकां सविस्तर कशें दिसता की हे सायडच्यान जाल्लो आमकां चड सविस्तर आसतलो दिसतलो रस्तो, कित्याक ते सायडच्यान मातसो लॉंग रूट पडटा तो आनी आमी सगळ्यांनी एक जावन हो रस्तो हे सायडच्यान हाडपाचे आमी गांवकारी सगळे एक आसतले करपाक. आनी कितें मुखार ऑफिशियल कितें काम करपाक जाय कितें आमकां गव्हर्मेंटाची मुख्यमंत्र्याची कितें आमकां हेल्प मेळटा जाल्यार आमी तेजे कडेन पासून वचपाची तयारी आमी करत दवरची. सध्या PWD मिनिस्टर डिपार्टमेंटान हो रोड सध्या होल्डाचेर दवरला. म्हणजे तू तांकां कितें सांगूचें आसता? करचो म्हणून काय स्टॉप दवरचो? करचो करपाक जाय. होल्डा म्हणजे तांकां तेणी होल्डार कसो दवरला, कित्याक दवरला, कितें प्रॉब्लेम आहा गव्हर्मेंटाक करपाक तेजे पयलीं आमी हें करपाक जाय, कितें तेजे विचारपाक जाय की कित्याक होल्डार दवरला. म्हणजे तुम्ही मान्य करता की हो रोड जो आसा हो प्रायव्हेट प्रॉपर्टी आसल्यार सुद्दां हो रोड पयलींच्यान आसा हे तुम्ही मान्य करता? पयलींच्यान रोड आमकां आसा. आमी ल्हानपणाच्यान तो रोड आमी तेच्या रस्त्यावयल्यान वयताले कित्याक ल्हान आसतना आमगेले कॅन्टीन आतां हो रस्तो आमकां तेन्नाच्यान पयलीं आमकां होच रस्तो आमी यूज करताले पयलींच्यान. आनी जाणटे सुद्दां होचो रोड यूज करताले, सगळ्यांक खबर आहा न्ही. गांवचे लोक सुद्दां होचो रोड यूज करताले. हय.